जाल्यार रोहन देसाई इनिशिएटीव म्हणून जी आमी एक इनिशिएटीव सुरू केल्लो तेज्या अंतर्गत आमी फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा आसतले आमी रेनकोट आनी पावसान जे लागता साहित्य लागता ती आमी आतां सगळे कुडचड्याक आमी वांटपाचो आमी एक निर्धार धरिल्लो आनी त्याच्याच मदीं हो जो मार्केट सुडा मार्केट तुमी जो पळयता तातूंत तुमी पळयता आसतले हांगा कशें आसा तें आनी लोक आमचे जे कुडचड्या वयले जे आसा जे बारीक लोक आसा जे भाजी विकून आपले पोट भरतात तांकां आयज आमी एक मदत म्हणून आयज आमी तांकां सत्री दिल्यात सगळे वांटपाक लेबर जे आसा म्युनिसिपालिटीचे लेबर आनी तशेंच पुलीस कर्मचारी जे रस्त्यार काम करतात कुडचड्याचे एक जे नागरीक आसा आनी ते स्वताक सोटोन कुडचड्या वयलेच नागरीक स्वता दीस रात वतान पावसान रावन जे काम करतात तांकां एक मदत म्हणून आमी ही आनी पावसूय खूब पडटात तेका लागून आयज आमी सत्री वांटप केल्या कारण हांगा तुमी परिस्थिती पळयता आसतले हांगा कशी आसा ती हांगा आतां पावस चड पडले कारणान सगळ्याक उदक गळटा आनी थोड्यांक बसपाकय त्रास जाता तेजे खातीर आमी ह्यो सत्री वांटप केल्या आनी फक्त आमी ह्या मार्केट एरिया आनी जे लेबर क्लास जे काम करतात की दीस रात कुडचडे निवळ दवरपाक आनी नितळ दवरपाक जे वावरतात तेंचे खातीर आमी ही मदत म्हणून आमी हो इनिशिएटिवाचे अंतर्गत आमी ह्यो सत्री वांटप केल्या. रोहन देसाई इनिशिएटिव्ह म्हणून एक ऑर्गनायझेशन स्टार्ट केला तातूंत भितर रोहनाच्या मार्फत जायती सोशल एक्टिविटीज हांगा कुडचड्यार आमी करपाचें ठरयलां. ह्यान फुडें बी खूब गोश्टी जातल्यो. सो आतां आमी पयलीं स्कूल बॅग्स वाटली मागीर रेनकोट वाटले भुरग्यां खातीर स्पेसिफीक टू नॉट कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सी बट सरावंडींग एरिया भुरग्यांक बी सगळ्यांक ताचो बेनिफीट जालो. तशेंच आज आमी हांगा सत्री वांटप डिस्ट्रिब्युशन केलां. हांगा बारीक लोक जो हांगा बसतात परिस्थिती पयल्या आसतली हांगा सगळ्यांक ताडपत्री घालून सगळे पावसाचे तेमी प्रबंध केल्लो आसा पूण ते लोक भिजता हे करता म्हणून ताणें सत्र्यो सगळ्यांक दिल्याचो सत्री तरी घेवन तांकां हांगा बसूं दी अशें म्हणून एक आमी सत्री वांटप केलां. सो अश्यो खूब गोश्टी फुडें जायत रावतल्यो आनीक आपल्याक जो पळय रोहनाला एक मेन इनिशिएटीव हांगा हें कितें की आपल्याक जो पळय आपल्यान हार्डवर्क करून जो आपल्याक जो बेनिफीट मेळ्ळा जो आपूण मुखार सरला ताजो बेनिफीट जो आसा तो कुडचड्यार सगळ्या लोकांक जावचो बारीक समाजाक जावचो हो तेजो मेन हेतू. नमस्कार. आमी कुडचड मतदारसंघा भितर आसा. कुडचड मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार युवा नेतृत्व आनी युवाक प्रोत्साहन दिवपी अशी नेतृत्व जर तुमकां आसत जाल्यार ते रोहन गांवस देसायातल्या माध्यमांतल्यान पळोवपाक मेळटा. रोहन गांवस देसाय इनिशिएटीव हांगा उपक्रम जे आसा ते वेगळे उपक्रम चल्ले आसा. तितूंत हेल्मेट वांटप किंवा रेनकोट पायलटांक दिवप किंवा रिक्षा असोसिएशनाक रेनकोट दिवप सत्री दिवप इस्कॉला भुरग्यांक बॅग वांटप हे काम जे आसा ते सरसपणे चल्लेलें आसा. एक हात मदतीचा ह्या उद्देशान रोहन गांवस देसाय आयज कुडचड मतदारसंघात बरे पैकी काम करता आनीक लोकांचो जो वाडतो प्रतिसाद जो आसा तेजे बद्दल जी उत्सुकता आसा ती वाडत गेल्ली आसा कुडचड मतदारसंघाक भितर आनी अनेक उपक्रम जे आसा ते येणाऱ्या 2-3 वर्सांक भितर चालू उरतले आनीक जी कामां तेणी हातीन घेतल्या ती पूर्ण करपाक कारण गरिबां खातीर एक वरद आसता तशें गरिबांक एक खंय तरी मदतीचो हात हे तेजो उद्देश आसा. आनीक रोहन गांवस आसा इनिशिएटीव अनेक उपक्रम जे आसा ते कुडचड मतदारसंघांतले आयज कुडचड्याच्या जे भाजी मार्केट आसा सुडाचे तितून भितर तेंच्यांनी टोटल जे भाजीवाले आसतले किंवा बाकीचो वेवसाय करता हांकां सत्र्याचें वांटप केल्लें आसा. बरी क्वॉलिटीच्यो सत्र्यो दिल्ल्यो आसा. म्हणजे अशे पद्दतीन कुडचड मतदारसंघाक नवें नेतृत्व आनीक नवी उभारी दिवपाचें काम जो आसा जाल्यार युथाच्या बरोबर रोहन गांवस देसाय हेणी केल्लें आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर कुडचडे.